दोन तीन दिसा पयलीं न्ही आमी एक व्हिडिओ पळयलो आनी ते व्हिडिओचेर न्ही सुदीन ढवळीकर पळय आसा प्रेसाक कितें सांगता हे डबल ट्रॅकिंग पळय आसा हे डबल ट्रॅकिंग काँग्रेसीच्या वेळार हाडलेलो म्हणून म्हाका तेका बाबा ढवळीकराक सांगता अरे बाबा तूं जोकर मरे तेंकाय बी तूं लागतालो आनी हेंकाय बी तूं लागलो तुजें आनी कितें करपाचें तुमी त्या वेळार बरो मरे विरोध करूंक ना की तुम्ही हे डबल ट्रॅकिंग करूंक ना म्हणून आतां कितें सरकारा भितर आसा म्हणून मातशें गोड बीड लावन मातसो तुका आनीक कितें खातें मेळ्ळें का मेळ्ळें अशें म्हणून बी कितें चिंतता आनी अशें जोकराचें काम करता तूं आनी अशें तूं उलयता तूं खंयच्याय वेळार यो तुजें कितलेंय हें जा तूं मरे जोकरा भशेन सगळें काम करता आनी खंयचीय पार्टी यो तूं थंय आसतात तूं कोण आसता मिनिस्टर म्हणून असो तेको घेवन तूं रावता आनी झेत उलयता तेज्या सरकारान केल्ले हेज्या सरकारान केले उलोवपाची म्हणून रीत आहा डबल ट्रॅकिंग तुका जाय जाल्यार एक काम कर मरे ढवळीसून व्हर मरे तुज्या ढवळीसून व्हेल्यार चड बरें न्ही तूं हरशीं व्हडले व्हडले झेत सांगता आनी डबल ट्रॅकिंगेची गरज आसा डबल ट्रॅकिंग कोणें हाडलें कितें हाडलें कांय नाका म्हाका एक सांग तुज्या बापायन आज्यान पणज्यान कोणे कोणे तुका जागो घेवन खंय दवरलेले घर बीड मातयेचे बांदलेले तुवें ते तशेंच दवरले रे हय त्या म्हाज्या आज्या पणज्याचे म्हणून ते घर तुवें तशेंच दवरलें तुवें कितें तरी मॉडिफाय केलें मरे तशें तुमी मॉडिफाय करतना तुमी चिंतूंक जाय आसलें हें नाकाच म्हणून कळ्ळें न्हू प्रत्येक फावटी तुमी कितें करता मरे तूं तर होच कितें म्हणटा तो नारद कसो तूं मरे नारद कसो आनी तूं अशें डबल गेमीचें उलयता पळय जोकर रावन हांगा ते जाता आतां पळय कॅसिनो तेंच्यांनी हाडले म्हणटा एक्सटेंशन तुमी दिलें कित्याक दिलें तुमकां जाय जाल्यार तो धंदो बंद करूंक जातालो वयल्यान आनीक 7 हाडले मरे आनी 100 दिसां भितर सगळें बंद करता म्हटलेलें तेन्नाय तुवें काय उलयलें ना मरे ते 100 दिसान बंद जालें ना मरे तरी वयल्यान एक्सटेंशन जालें मरे तुमकां कोर्टान व्हेलें मरे तेणें पयशे दिवचे पडटा म्हणून पळयलें मरे हेका तुमकां बंद करा रेल्वे डबल ट्रॅकिंग नाका म्हणून मनोहर पर्रीकरान सुद्दां म्हटलें आनी तूं झेत मारून सांगता त्या पार्टीन हाडले ह्या पार्टीन हाडले म्हणून हें उलोवपाचें आसलेलें तुका मरे एकूच अर्देवर वरभर मरे त्या वास्कोन यो मरे आनी भोंव वास्कोन येवन भोंव तुज्या तोंडाक कशी कळसो येवन पडटा आनी तुका स्वास घेवपाक तुका कितली अडचण जाता ती पळय कित्याक तूं त्या रानाक थंयटेन रावता फोण्या तुका हेजो मरे पोल्युशनाचें कांय खबर ना तुका ह्या पोल्युशनाचें कांय खबर ना हेका पोल्युशनाचें तुका खबर जर आसलेलें तूं असलें उलोवचो नाहलो डबल ट्रॅकिंगे हय रे मग 30 वर्साचो करार कोणें केलो रे ढवळीकराक म्हाका विचारी दिसता बाबा जोकर तूं जो जोकराचेंच काम तुजें तूं नारदाचेंच काम केलां फंड मारपाचें काम करता पूण सगळ्या देवा वांगडा तूं आसता तसलें तुजें तो नारद कसो सगळ्या देवा वांगडा आसता तसलो तूं म्हाका सांग 30 वर्साचो करार कोणें केलो तोय बी तेंच्यांनी काय तुमच्यांनी रे म्हणजे खंय तरी तुमकां गरज आसली तांकां 30 वर्सां कोळसो हांगा अड्ड्यार मारून दवरपाक वास्कोकारांक आनी सावथवाल्यांक सगळें काबार करपाचें हें तुमचें चल्लां काळे काळे तेंचे क्वॉटर्स पळय तो रस्तो पळय त्या दाजी साळकारान कितें केलां तुका खबर आहा आपल्या सिटीन नाका म्हटलां आनी हायवेचेर सगळे ट्रक धाडले त्याने एक आपल्या लोकांक वाचोवपाक लागून मातशें बरें एक सादारणशें काम केलें आनी तूं सांगता डबल ट्रॅकिंग त्या सरकारान हाडलें ह्या सरकारान हाडलें अरे बाबा नारदा अरे बाबा जोकरा हे सगळें उलयताना तूं चिंत तूं हळूच त्या प्रमोदाक सांग मरे बाबा नाका ते करार बिरार तुमी करूं नाका म्हणून ते करार करतना बरो तुकाय बी आज्जेचो बटवो दिलो आसतलो न्ही अण्णांनी अंबानीन दिलो आसतलो न्हू म्हणून तूं आतां सांगता तेणें हाडलेलो म्हणजे आपली वयली तुमची जबाबदारी जी आसा ती तुमी काडटा आनी दुसऱ्याचेर मारता भुरगो मरे ल्हानाचो व्हड जाता म्हणून तो तसो ती लंगोटूच बांदून उरना ताका जाय ते कपडे घालून जाणटेपणान ताका शर्ट पॅन्ट हें तें सगळें येता म्हणून तो आपूण बाबा जल्माक येताना लंगोट घातली म्हणून तो रावता मागीर म्हणूंक जाता तूं जल्माक येताना लंगोट घाल आतांय लंगोट घाल म्हटलें म्हणून जाता ताका कपड्याची वेवस्था करतात मरे तशें ती कपड्याची वेवस्था करा तो कोळसो बंद करा तो कोळसो
आणि ते डबल ट्रॅकिंग बी आता जे शेत मारला पळय मिरज वचपाची ट्रेन असली ती तुम्ही बंद केली हांगासून आनी खंय खंय वचपाची त्यो तुमकां चालू करपाक जायना हांवें लेटर धाडलेलें आसा रेल्वे मिनिस्टराक हे आमकां ही चालू करची म्हणून कळ्ळें ते तुमकां चालू करपाक जायना टुरिजम करता म्हणून तो गब्बर सिंग आनी तो मी नवेच सांगता न्हू रेल्वेक लागून कोळशाक लागून येता आसतलो अडानी आनी अंबानी ते गब्बराकूय अक्कल ना तुकाय हें ना तुमी जाल्यार नारद आनी ते प्रमोदाक सपोर्ट करपा कळ्ळें तुका त्या प्रमोदाक सपोर्ट करपा पर्रीकाराचें नांव पिड्ड्यार करून दवरलें तुमी आज पर्रीकाराचें नांव पिड्ड्यार करपाक तुमी थोडे जाण आसा ते जळो म्हणटा पळय तसल्यातले तुमी जळोतले हे आनी आमकां लोकांक त्रास करपाक डबल ट्रॅकिंग जाय काय तुका कित्याक सगळ्या हे बेड्यां घालून न्हिदपाक तुमकां हय आमकां हांगासर सगळ्यांक त्रासान घालून तुमी तुमचे स्वताचे स्वप्न साकार करता बरें दिसता तुमच्या जिवाक हय बरें दिसता तेणे हाडले हेणे हाडले विरोध करपाक कळना कित्याक खुर्ची ओडली वयतली अच्छी काडली वयतली तुजी खुर्ची आनी ताका लागून विरोध करना डेरिंगाचें काम कर रे केन्ना तरी अशें प्रामाणीक उलोवपाचें काम करा प्रामाणीक उलोवपाचें केन्ना तरी काम करचें आनी लोकांच्या मनान उतरचें हें नाका जाल्लें करून नारद मुनी जाता हें जाता डंक मारपाचें काम करतात आनी जोकर जाता ती सोड आतां सगळें आनी आपलें बरें कितें करूंक राव देव बरें करो न्हू डबल ट्रॅकिंग आसपाचें त्या सरकारान केलें ह्या सरकारान केलें मनोहर पर्रीकर आसतना तूं नासलेलो तुका आमचो जीव दुख्यान घालपाक जाय डबल ट्रॅकिंग हाडून तूं कितें दाखोवंक सोदता मनोहर पर्रीकरान डडडीत सांगलें मरे तुका खबर ना तुका ना तेजो व्हिडियो पळयना वायरल जाता तो व्हिडियो पळयना तूं आं तो व्हिडियो पळय मरे तो व्हिडियो पळय तेणें कशें म्हणटा तो पळय तो म्हणटा आमकां डबल ट्रॅकिंग नाका म्हणून आनी तुका डबल ट्रॅकिंग जाय हय लोकांक सगळ्यांक कोळशान व्हांवोन व्हरोंक सोदता तुज्या ढवळी व्हरोन दवर मनोहर पर्रीकाराक नाका तें तूं करूंक सोदता तूं मेलो जोकर नारद तूं हेजे तेजे पाड घालपाचो आनी तुका डबल ट्रॅकिंग जाय खंय हय मनोहर पर्रीकाराचें उतर फेल केलें तुवें बी तेतूलोच जाला नाडो